गुड मॉर्निंग. कशी आहात तुम्ही सगळे? आय होप तुम्ही सगळी बरीच असतली. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलाचे जेचं नाव आसा गोवन गर्ल ब्लॉग्स. तर आज मातशें गडबडीन कित्याक आयज वटपौर्णिमा आनी हांगा मम्मीची तयारी चल्ल्या. राती हांवें तिका दोरा बीन सगळें गुंथून दिलेली, पूण कालचें काय म्हाका रिकॉर्डिंग करूंक मेळोंक ना कित्याक हांव कामार वचून येयलेलें आनी बॅटरी डावन आसली मोबायलाची, ताका लागून. सो हांगासर तुमी पळोवंक शकता तिची सगळी फ्रुटां बी कट करून जालें. हे घरे मातशें तरणे आहा कित्याक आतां पणसूय मेळना आनी लायट गेल्या आतां येयली सडनली. बरें जालें मातशें. आनी हे अशे दोणे, अशे हे दोणे आसताचे वडाच्या खोल्यांचे अशे. ते दोणे करता आनी तितून 5 फळावर घालता आनी अश्यो पिड्डुको एका दोराक गुंथलेल्यो आसता त्यो घालता आनी ती सवायशीण बायलेच्या कपलाक लावन ते दिवप आसता. आनी आतां मम्मी वयतली वडा कडेन, आमच्या थंय वड आसा पळय थंय वयतली, पूण आजून काय तिचें आवरूंक ना. आनी म्हाकाय वचपाक जाय, भायर सरपाक जाय, तरी म्हाका हिणी केलो लेट आनी आतां करता बेगीन बेगीन. आतां तारीर वचोन येयला हांव 5 पयलीं चलोन ते बीन. आनी असो दोणो असो व्हडलोच घेता. दोणो, एक अननस, केळें, एप्पल, मँगो आनी गोरो. व्हडलें सकयल केळें, मँगो, एप्पल आनी गोरो करून करून दिता. माय खंयच्या आयदनान ठेवू गे? 2 3 4 1 2 3 4 असं करून करून ठेवता. केन्सी वल्या मातसो फॅन लायता पळय, गरमी येता कसली. आनी आयज हांव घरा आहा म्हणून बरें ना जाल्यार एकली कशी मॅनेज करतली तें म्हाका खबर ना आनी म्हाकाय लेट केलो. आतां हांवूय बेगीन बेगीन एका भरून दिता आनी न्हेसता. कितले भरूंक जाय? कितले भरूंक जाय? पूण माती दोरा तितली ना. आतां वयता पयलीं मामागेर, मागीर थंयच्यान भायर सरतली आमी. पुरवान न्हेसोन रावला, तें म्हाकाच रावलेलें. चल आतां भायर सरया आमी, पयलीं मामागेर या न्ही. चला फ्रेंड्स, तर या आतां तुमकां म्हाजे ब्लॉगाची थंबनेल पळोवन कळत आसतलें आमी खंय गेल्ली ती. आमी गेल्ली काकुलो मॉल कित्याक ड्रेस पळोवंक जाय आसलो आमकां, ताका लागून काकुलो मॉल गेली. आमी येयले काकुलो मॉल. हांव फर्स्ट टायम येयलो काकुलो मॉलांत. काकुलो मॉलान येवपाचो मेन मोटीव म्हटल्यार पुरवाक पळोवंक जाय आसलो ड्रेस आनी ताका ब्लू कलरान ड्रेस जाय आसलो. पूण एका ड्रेसाक फक्त ब्लू लायन्सूच आसली, ताका लागून तो इतलो मानूंक ना ताका. सो जस्ट पळयताले आमी आनी तेच्या उपरांत मागीर ते ब्लूआन सोदताले, पूण ताका हांगा कांय मेळोंक ना. सो आमी आतां पळोवया फुडें कितून आमकां मेळटा बीन जाल्यार. जस्ट पळोवपाक लागून येयलेली कित्याक तेणी ऑनलायनूय बी खूब सोदलें. हांगासलें कलेक्शन तुमी पळोवंक शकता. वेस्ट सायडान येयला आमी. कलेक्शन पळोवंक शकता हांगासलें. पुरवा गेले भितून, हांव वयता. हांगा वॉशरुमान गेली, थंयसर ते हात सुकोवपाचे आसले, थंयसर अपूर्व वांगडा फकाणां मारताले. ते वारो इतलो झणझणीत बसताले, म्हाजी स्कीन सुद्दां भिजून वयताली त्या वाऱ्यान. हांगासर काकुलो मॉलान पळय काय बरें डेकोर केला. हांगासर नेहाचें आनी पुरवाचें डिस्कशन चल्लां फोनांचेर. आनी वेस्ट सायडान वचून येयली. वेस्ट सायडान काय ताका काय वरायटी मेळोंक ना. आतां पळोवया. भयणीच्या चेडवाचो बर्थडे आहा, पूण
कपडे मेळना ताका लागून पुरवा नेयान घेता कितें करूं ते आतां पळोवया खंय मेळटा ते मॅक्सानीक पयलो खंय मेळना जाल्यार मेळना पळोवया लेट्स गो शॉपिंग करता करता आमकां लागली बूक ताका लागून आमी सोल्स ऑफ इंडिया हांगासर ऑर्डर आमची रिसीव करपाक येयलेली एके कडेन ऑर्डर दिली आनी एके कडेन आनी आतां रावल्या केन्ना येतली काय आमी वेट करता पळोवया रावल्या बील एके वाटेन आनी खावपाक एके वाटेन हाडपाक म्हाजी कॉफी रेडी आहा थंयसर अजून हेंचे फ्रँकीच जायना रेडी सोल्स ऑफ इंडियाचे बारिश के दिन में कॉफ़ी पीने का मज़ा ही कुछ और रहता है आणि ये माझी फ्रँकी पोवू शकता तुम्ही A few moments later. घरा पावता थंय आनी मम्मीचें जालें स्टार्ट फाल्यां हळद ताका काय हाडूंक ना गिफ्ट बी म्हणून म्हणपाक लागलें पयलीं प्रेस्टिजान वचून गिफ्ट पळोवन येया म्हणून हांव आनी दीदी भितून सरता मोबायल उखल्लो आनी तहेंच येयलें प्रेस्टिजान हांगा आनी ताका गिफ्ट घेवंक कितें तें पळयतालीं आनी फायनली घेतलें कितें तरी गिफ्ट एक आनी ते चुलत आतांचें आमी प्रेस्टिजानसून हाडलें इंडक्शन आनी एक हें हाडलां कायल सो इंडक्शन दाखयता तुमकां बॅक कॅमेराचेर हें इंडक्शन हाडलां टच स्क्रीन अशें आनी हे कायल ही पळयात अशी ही इंडक्शन आनी हेची दोनूय हेंचेर चलता पळय न्हू ती अशें दोन हळडीक म्हणजे आत्याच्या चेडवाक लागून चुलत आत्याच्या चेडवाक ते आयर करपाक लागून हाडलेलें आनी हे A few moments later. मम्मीचे चश्मा करूंक दिल्लेले पळय न्हू ते हाडूंक वयता हांव आनी ओमकार हांगासर लागीत आहा ताका लागून तेंच्यांनी कॉल केल्लो आनी हो म्हाका आतां सांगता आनी दीदी हरशी गिफ्ट हाडपाक गेल्लेली तुमी पळयल्यार आत्तां आनी हांव जस्ट आत्तां घरान भितून सरला आनी आतां चश्मा हाडपाक पयशे आसले म्हाजे कडेन सो आतां आमी या तुजो चश्मा जाले खंय घेवन येवया पळोवया आतां 8 ऑलरेडी जाली मेवळे जाल्यार मेवळे ना जाल्यार ना आतां ते चश्माचें शॉप आमकां ओपन मेळटा ना हांव नकळो पळोवया लेन्स कट बंद आहा ओपन आसा ओपन ऑप्टीव आला न्ही लेन्स कट म्हटलें चुकून सो आतां या जालें खंय आमचें म्हणून कॉल केल्लो ते या भितून जाल्यार कितले पेंडींग आसले 1000 पे केला पे हय 1000 घेवया आनी या पयशे घे थँक्यू A few moments later. चेंज केलो म्हाजो आदलो रेनकोट आनी तो ओमकाराक दिलो आनी हांवें म्हाका ऑलरेडी सांग दिला आयक राव शाणू बसोंक ना बसोकूच जायना आतां आनी आतां वयता पनीर हाडूंक मम्मीनूच सांगलें आयज मातसो पनीर घेवन यो खंय तोंडाक कांय करूंक ना आमी हालीं फास्ट फूड बंदूच केल्लेलें म्हटल्यार आयज पनीर ग्रेवी हाड सांगल्यार तेणी चपाती करता खंय घरा कडेन सो आतां आमी वयता उदीक सारकें भरला फाटल्यान पळया तुमी सो लेट्स गो ते पळयात पनीर घेवन येयलें अशें आनी आतां आमी घेवया पनीर आनी खावया आतां पळयात आनी रोटी केल्या मम्मीन केल्या भाकर आनी चला फ्रेंड्स आतां खावन घेवया खाल्ल्या उपरांत मागीर मेळटा फ्रेंड्स तुमकां आमी आख्खो काकुलो मॉल भोंवली पूण आमकां कांय ड्रेस मेळोकूच ना लास्टाक मागीर चड लेट जाली म्हणून आमी येयली घरा मागीर करूं आमकां लागले आपूण म्हापसा पळयता इन केस मेळटा बीन जाल्यार ना जाल्यार आमी मॅक्सान पळयला पळय न्हू तोच घेवया म्हणून येयली घरा आनी आतां जेवण बी सगळें जालें तर तुमी इतलो व्लॉग पळयल्या बद्दल तुमकां मना पासून थँक्यू म्हणटा तुमचो असोच सपोर्ट आसुनी कायम सो थँक्यू फॉर वॉचिंग आनी जर ब्लॉग आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करा आनी बेल आयकन प्रेस करा जेणे करून व्हिडिओज अपलोड जाल्या उपरांत पयलीं तुमच्या मेरेन नोटिफिकेशन येतली थँक्यू फॉर वॉचिंग